जीपीएस स्कुलां जितकी आहा तितकी आमी अपग्रेडेशनाक घेतलेली आहा. GSIDC has taken up the job under the chairmanship of Honourable CM आनी भितर स्मार्ट बेंचीस आनी चेयर्स, तितून smart green boards, painting complete, जे रूफ पिड्यार जाल्लो आमकां न्यू रूफ घालून दिल्लो आहा. तितून टॉयलेट्स खूब अहे जीपीएस स्कुल्स आहा, तांकां टॉयलेटूच ना. सो आमचो रिक्वेस्ट आहा जीएसआयडीसीक आनी सगळे जे पीटीएज आसता, Parent Teachers Association of GPS in Goa, they should immediately identify a place touching the school or within one room of the school and build toilets. Toilets are very important. हे सगळे अपग्रेडेशन आमी इतल्याकूच लागून करता की भुरगीं गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान येवची. आयज कमी जायत गेल्ली आहा. आमी अपग्रेडेशन केल्लें आहा. आमचे सावंतावाडो स्कूल, स्कुलान भुरगीं वाडलेली आहा. स्ट्रेंथ जो कमी जायत वयतालो तो आमचो 100 वयर गेल्लो आहा. आयज ह्याय स्कुलान आमी अपग्रेडेशन बरें केल्लें आहा. Quality teachers is the need of the hour. 180 new teachers government घेता आतां. दिसता हे 15 दिसांक तांकां लेटर्स येवपाची आहा, appointment letters. So English medium आसा, एक सब्जेक्ट आहा. म्हाका दिसता इंग्लीश मिडियमाक मोर स्ट्रेस दिवपाची गरज आहा आनी कोंकणी आनी मराठीकूय स्ट्रेस दिवंक जाय. अशें न्हू तें निग्लेक्ट करप, पूण लोकांची मेंटेलिटी कितें आहा की आमच्या भुरग्यांक आमी बरे स्कॉलान घालया. हीं बरीं स्कुलां, टिचरीय आमी बऱ्यो दिता, बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्लो आहा. सगळे आदले जे जितके आमचे कबड जाल्ले, तितक्यांकूय आमी स्प्रे पेंटींग मारला, ते पॉलिश केल्या, लांकडाची आहा पळय ती. आनी जे आदले बांकडे आसले, सारके पिड्यार जाल्ले, ते काडले, डिस्कार्ड केले. न्यू टॉयलेट बांदता हिंगा. हे सगळे फॅसिलिटी फायनली आमच्या भुरग्यां खातीर केल्ले आहा, फॉर एड्युकेशन पर्पज. आनी आमचो एक रिक्वेस्ट आहा, कित्याक खुबशे लोक, आमचे जे यूथ आहा आयज 40 50 45 years, ते ह्या शाळेन शिकलेले आहा आदी. सो हे शाळाचे upgradation is for the people of Calangute village and surrounding village. Changes education सेक्टरान at primary level जावपाक जाय. जे दुसऱ्या स्कॉलांनी शिकयता, जर तर प्रायवेट स्कुलान हे भाशेन, उमके भाशेन शिकयता जाल्यार हिंगासरूय सेम जावपाक जाय and this has to be little better. And for that, whatever is required, more teachers are required, training is required to be given to these teachers. How the private schools are teaching the students of first to fourth, त्या लेवलार हाडपाक म्हाका दिसता आमी वावुरपाक जाय. बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो म्हणून भुरगीं येवची ना. बरे टिचर्स दिवपाची गरज आहा, एड्युकेशन क्वॉलिटी इम्प्रूव करपाची गरज आहा, रिफॉर्म्स इन एड्युकेशनाची गरज आहा.